काल हांवें मिडिया भितर एक व्हिडिओ पळयलो, तातूंत भितर जे एसिस्टंट कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट दामोदर सालेलकर हे मिडिया कडेन उलयता आसतना तांणी सांगलें की तांकां जेन्ना मिडियान विचारलें की काल तुमी पंचाक बॅन केलें त्या सायटार वचपाक, सो ताचें कारण कितें, सो त्या वेळार तांणी सांगलें की ह्या पंचाक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हचो पर्पज कितें, कसलो पर्पज सर्व जाता, आनी त्या वेळार तांणी सांगलें मिडिया बॅन तेन्ना आज आमी कंजर्वेटर वायल्ड लायफ वॉर्डन तांचे म्हऱ्यान आज आयलीं आनी आमी तांचे कडेन क्वेश्चन केलो की एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह त्या वार्डांतले जे ज्युरिस्डिक्शन थंयचे आसा, जे फर्स्ट पर्सन थंयचे, ताका त्या सायटार वचपाक बॅन तशें मिडिया, तेन्ना तांणी आज सरळ ऑन रिकॉर्ड सांगिल्लें की अशें खंयचोच आदेश आपण दिलना, आमी कोणाकूच बंदी करूना. सो आज हांव ह्या दामोदर सालेलकर हांकां विचारपाक सोदतां, हे तांणी कितें लिपोवपाक, कित्याक फटिंगपणां मारली, ते कितें लिपोवपाक सोदता, तुमचो फेलियर त्या सायटीर ज्या कडेन जी बॉडी आशिल्ली दुसरे कडेन थंय एकूय तुमचो फॉरेस्टाचो ऑफिशियल थंय रातभर नाशिल्लो, हो फेलियर लिपोवपाक सोदताले, किंवा तुम्ही ज्या लोकांक तुमी त्या डिप्लॉय करता तांचे कडेन काडपाक एक ट्यूब न्ही, एक दोरी ना, हे तुमी लिपोवपाक सोदताले काय आज तुमचे हे जे एक्सपोज जाल्या तुमी आज क्राउड केले, लोकां कडल्यान पयशे घेतले, इतली क्राउडा एक स्पॉटार धरले आनी एक मनीस ना, एक तुमी तुमगे ऑफिशियल डिप्लॉय ना, ही तुमची फेलियर ड्युटी हे करपाक सोदताले. सो आज हांव ह्या माध्यमांतल्यान सांगता की राखी नायक आज तांणी सांगितलें अशें की सांगलें की म्हजे हेतू कितें आशिल्लो, तो हेतूच आज साध्य करपा खातीर आज हांव हांचे चीफ वायल्ड लायफ वॉर्डना येवन मेळ्ळें आनी हांवें आज रितसर कागाळ नोंद केल्ली आसा. सो आज आमी एज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा आनी आमची ड्युटी आमी आज करता. सो तुमी जशें तुमची ड्युटी फेल जाले, जी तुमची ड्युटी आशिल्ली थंय मॅनेजमेंट पळोवची, थंयची लोकांची सेफ्टी पळोवची, थंय ऑफिशियल डिप्लॉय करपाची, ही तुमची फेलियर आसा, तें लिपोवपा खातीर तुमी दुसऱ्याचे खापर घालता. पूण आमी आमची ड्युटी रितसरना, आमी आज आमची रितसर ड्युटी केल्या आनी आमी हातूंत मागणी केल्या की लोकांक ते सेफ्टी मेळची. आनी जे मेल्ल्या काल तुवें तुजे व्हिडिओतल्यान हांवें पळयलें जशें की तूं जशें ज्या एटिट्यूडान ज्या एरोगन्सीन उलयतालो, एक दोन फॅमिलींतले आज करता सवरता मनीस आज ना जाल्या तुमचे निश्काळजीपणा खातीर, ताचो मात्तूय पश्चाताप ह्या मनशाच्या तोंडार म्हाका दिसलो ना. सो म्हाका हांव सांगा हातूंतल्यान हें कळटा हे कितले निगरगट जाल्ल्या, आज हे थंय कितले करप्शनाक बुडल्या हें सांगता आनी येणारे काळान हांचे करप्शना ओपनूय करतले. सो हांव ह्या सालेलकराक सांगपाक सोदतां एज अ रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून म्हजी ड्युटी करपाक गेल्लें, म्हजो जो हेतू साध्य करपाक जाय तो हांव ह्या लोकांक न्याय दिवपा खातीर म्हजो हेतू साध्य करता. सो तुवें तुजो हेतू कसलो साध्य केलो, तुवें तुजी ड्युटी पास केली, तुजो फेलियर तूं लिपयता. सो परत एकदां जेन्ना अशे ऑफिशियल्स जे गव्हर्मेंटाचे हातून नेमता, आमचे टॅक्स पेयराचे व्हडले पगार घेता, सगळी सवलत घेता, करप्शन करता आनी जेन्ना न्याय दिवपाची गरज आसा तेन्ना पळवाट काडटा, तसली पळवाट काडपाची मनशां आमी न्ही. आनी जशें तुवें ऑनलायन लोकां कडल्यान आयकलें की ऑफलायन तुवें उलोवन दाखयलें की जें तुमकां आमी एक्सपोज केल्या, आमी उलयल्या, लोकां मदीं सत्य परिस्थिती आल्या ताचेर तूं डेफॉमेशन घालपाक, आज स्वता हांव तुमचें नांव घेवन उलयतां, एसिस्टंट कंजर्वेटर फॉरेस्ट दामोदर सालेलकर. सो म्हजें डिफॉमेशन घाल, हांव तुका रावतां, कित्याक आमी जेन्ना पब्लीक कॉजाक आसता तेन्ना आमी लोकां खातीर वावुरता, लोकांक न्याय दिवपा खातीर वावुरता. आनी जेन्ना एक मनीस जेन्ना जाचेर ही जबाबदारी आसता आनी ज्या जबाबदारी फेल जावन जेन्ना लोकांचो जीव वता तेन्ना हें मानपाचें शीक. आज आमी जेन्ना कंजर्वेटर वायल्ड लायफ वॉर्डना मेळ्ळे, ताणें सरळ मानलें की हय आमची लापरवाही जाल्या. सो आज तांचे कडेन आज हें इतलें आसा जाल्यार तुका एटिट्यूड कसलो, तुका कसले हाजो एटिट्यूड. सो आज आमी लावतात की ह्या मनशाची चवकशी जावंक जाय आनी आज हो इतले वर्सां एक जाग्यार आसा, एक तर हाका सस्पेंड करचो हाजी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो फाटल्या केसी भितर इतले हे जाल्ले आसा. सो हाका सस्पेंड जावचो किंवा हो ट्रान्सफर जावचो हिवूय मागणी आमी केल्ली आसा. अनेक स्कॅम आमकां आयकुपाक येला की बँक ऑफ बडोदाक बँके खुबशे जे सिनियर एजी आसले 70 वर्सां 60 वर्सां हांकां कामगार म्हण यांची हितूंतल्यान पयशे काडले वता आनी 500 रुपया ह्या अकाउंट होल्डराक दिल्ली वता आनी बाकीचे पयशे खंय कोणाक वता हे एक सस्पाक म्हाका दिसता घडणुका आमकां आयकुपाक आयल्या. तुमच्या कानार आयिल्ली आसा ही अशी एकूय न्ही, अशें हांचे खूब कारस्थानां आमकां खबर आसा, आमी उलयनाशिल्लीं, हाजेर तांकां दिसता कितें आमी हांकां भितात. सो आतां टायम जाल्लो आसा हांकां एक्सपोज करपाचो, कित्याक एक जेन्ना 2 फॅमिलींतले मनीस मरून सुद्दां आपल्या हातूंचो मनीस मानना. सो म्हाका दिसना हे आनी मनीस कोणाक न्याय दिवपाक वतले. सो हांकां आज जागो दाखोवपाची वेळ आयिल्ली आसा. पाली वॉटरफॉलाचेर आमी आयकलां की 2 सिक्युरिटी घातल्या, लोकां कडल्यान पयशे एंट्री फी काडली वता, पूण एक सुद्दां लायफ गार्ड डिप्लॉय ना. हेजे बद्दल तुमी कितें म्हणटली, हे तुमच्या वार्डां भितर येता?
इवन न्ही जे आमकां संशय आसा जे कितें पयशे घेता ताजो सुद्दां अकाउंट प्रॉपर मेंटेन ना थंय. इवन थंयची जी CCTV सारकी फुटेज चालू ना. आमी जेन्ना आमी तो व्हिडिओ दाखयलो तेन्ना तांणी मानलें कित्याक तांकां आसा तुमचे कडेन व्हिडिओ आसा आमचे कडेन. जेन्ना आमी हांचे कडेन पयलीं उलयता तेन्ना तांणी आमकां वेगळ्यो गजाली सांगल्यो, पूण जेन्ना आमी तांकां ज्यो रियलिटी बींग म्हणजे लोकल जावन आमी थंयच्यो ज्यो खऱ्यो गजाली सांगल्यो तांकां समजलें की आमचे कडल्यान कितें आमकां लिपयलें जाता आनी कितें वता. हो पळया तुमी हो व्हिडिओ ज्या कडेन हांगा लोक जशी जात्रा आशिल्ली तशें भरल्या, मेळत थंय जळमळ आसा, कोण उदकांक नाता, कोण दोंगरार भागार चडल्या. एखादा हांगा कोणाचोच कंट्रोल कोणाक ना. तर पावसाच्या दिसां भितर हे लोक निसरून ह्या उदकांक किंवा दगडार पडले, हांगा कोण जबाबदार आसा. सो हातूंतल्यानूच समजता होच आमचो फेलियर. आनी होच लिपोवपा खातीर ह्या आमचे सारकेले जे आज समाजा खातीर काम करपाक सोदता, लोकांक न्याय दिवपा खातीर तांकां वाडोवपाक सोदता. पूण हांव सांगलां, परतूय सांगलां, अश्यो कितल्योय कागाळी करा, जाय ते करा, आमी समाजा खातीर आनी बरें हद्द काम करपाक आमी केन्नाच भिवपाना. 100 सुद्दां कंप्लेनी तुमी आमचेर केल्यात.